जाल्यार एप्रेंटिशिपाच्याच पेमेंटाचेर कन्फर्म जातले म्हणून पयलीं 2 वर्सां 3 वर्सां तांकां काम करून घेतले ते स्ट्रिक्टली आमी मॉनिटर करता आनी आमी टॉलरेट करचे ना। खासगी क्षेत्रातल्या कामगारांच्या हक्काविषयीची भूमिका मुखेलमंत्र्यांनी स्पष्ट केली। खंयच्याय आस्थापनान कामगारांचे जावपी शोषण सरकार खपवून घेवपाना म्हण मुखेलमंत्री ठामपणान सांगता। कामगारांनी आपल्या समस्यांक लागून आंदोलन न करता थेट सरकाराकडेन भासाभास करचो अशें आव्हान मुखेलमंत्र्यांनी केला। कामगारांक पीएफ, ईएसआय आनी हेर येवजण्यांचो लाभ करून दिवपाक प्रशासन कटिबद्ध आसा अशें मुखेलमंत्री उलयले। चडांत चड भुरगे जे म्हणजे खंयच्याच आमी रजिस्ट्रेशनूय ऑलरेडी सुरवात केला, खंयच्याच भुरगे हे एक्सप्लॉयटेशन करचे न्ही तेंचे म्हणून एखादो जर भुरगो आमी म्हणटा की एप्रेंटिशीप म्हणून जॉइन जालो जाल्यार आमी ताका तेंय सांगलां एप्रेंटिशीप 1 वर्साच्या सोंपल्या उपरांत इफ तुमी जर तांकां कन्फर्म करतले आसत जाल्यार तुमी कंटिन्यू करा, अदरवायज एप्रेंटिशीप सोंपल्या उपरांत त्यांची सर्टिफिकेट त्यांच्या हातान दियात आनी ताका सांगा आमचे कडेन कन्फर्म जॉब धांवतलो, यू मे गो एनीवेर समवेर एल्स वेर यू आर गेटिंग द कन्फर्म जॉब। बरेचशे फावटी ते तांकां जाल्यार एप्रेंटिशिपाच्याच पेमेंटाचेर कन्फर्म जातले म्हणून पयलीं 2 वर्सां 3 वर्सां तांकां काम करून घेतले ते स्ट्रिक्टली आमी मॉनिटर करता आनी आमी टॉलरेट करचे ना। हे जर तेंच्यांनी तांकां कंटिन्यू दवरले आसत जाल्यार तांकां परमनंट जॉबाक तांकां घेवचे पडटले आनी दॅट इज ऑल्सो आफ्टर तेंच्यांनी 1 वर्स प्रोविजनल आमी ताका म्हणटा तेंच्यांनी ताका प्रोबेशनाचेर दवरल्यार जाता सॉरी प्रोबेशनाचेर दवरल्यार जाता। प्रोबेशनाचेर दवरून ताका नेक्स्ट इयर तेंच्यांनी कन्फर्म करप हे गरजेचें आसा आनी म्हणून हांव सगळ्या इंडस्ट्रियलिस्टांक सांगपाक सोदता आनी पब्लिकली सांगता एक्सप्लॉयटेशन ऑफ द लेबर जावचें न्ही। मागीर त्यो फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री आसूं न्ही किंवा मॅन्युफॅक्चरींग इंडस्ट्रीज आसूं न्ही की जो कोण आमी कामाक घेता तांच्यांनी अशा पद्दतीचो वर्कफोर्स हो खूब बऱ्या पद्दतीन तेंच्यांनी युटिलायज करपाक जाय, बऱ्या पद्दतीन ताका सॅलरी दिवपाक जाय, तांचो ईएसआय आसतलो, पीएफ आसतलो हो डिडक्ट करप हे इवन दो द पेन्शन आमी अटल पेन्शन योजनेच्या अंतर्गत दोज वर द बिलो 40 इयर्स तांकां अटल पेन्शनच्या अंडर तेंच्यांनी रजिस्ट्रेशन करून तांकां फ्युचर पेन्शन दिवपाचो एक प्लॅन हो तेंच्यांनी करपाची गरज आसा। राज्यांत ईएसआयचें हॉस्पिटल मडगांव हांगासर आसा, नेक्स्ट ईएसआय हॉस्पिटल बिचोले हांगासर येता आनी इन फ्युचर सांगे हांगासरूय येतलें। म्हणजे गोंयांत एक बरी मेडिकल फेसिलिटीज ईएसआयतल्या लोकां खातीर आमी एवेलेबल करपाचें आमी येवजिलां।